मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा कष्टांनी नष्टां सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो कष्टांनी नष्टां सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो शांतीच्या बंद्राक आपल्या गोपार तुमकां तो आपयतसा शांतीच्या बंद्राक आपल्या गोपार तुमकां तो आपयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आज 19th डे आमचे आराधन जावन आसा. डिकन सिल्वेस्टर लोबो आमच्या मध्ये हजर आसतले आणि मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 21 to 28 काना गान स्त्रियांचो भावार्थ आज भो अपूर्बायन डिकन सिल्वेस्टर या आराधन मंदिरावर व्हरून आमकां शिकून दिवन आम्हा सर्वां खातीर मागतले. म्हज्या मोगाचेनो आज देवाचे उतार म्हणटा की आमकां Psalm chapter 37 verse 23. Psalm chapter 37 verse 23. मनुष्याची पावलां सर्वेस्पर थीर करता ताची वाट सर्वेस्परा मानवाता. मनुष्याची पावलां सर्वेस्पर थीर करता ताची वाट सर्वेस्परा मानवाता. verse 24. आदल्या जाल्यारी तो शेवटाना आदल्या जाल्यारी तो शेवटाना कित्याक सर्वेस्पर ताच्या हाताक घट धरता. सर्वेस्पर ताच्या हाताक घट धरता. आमच्या हाताक घट धरतलो देव आमच्या सांगात आसा. त्या खातीर जॉन चॅप्टर 15 वर्स 14 पळया. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 14 आमकां उतार देवाचे ह्या दनपाराच्या वेळार ह्या आराधनांत ह्या काकुतीच्या तेरसान आमकां म्हणटा की हांवें तुमकां फरमायलां हांवें तुमकां फरमायलें तुम्ही करशात जाल्यार हांवें तुमकां फरमायलें तुमी करशात जाल्यार तुम्ही म्हजे इश्ट जातल्यात. तुमी म्हजे इश्ट जातले. आज त्या इश्टाच्या संगता रावून त्या इश्टाच्या थंय रावून त्या इश्टा आराधन करूंक जाय. त्या खातीर म्हणटा की तुमी आदल्या जाल्यार तुमी शेवटानात कित्याक सर्वेस्पर ताच्या हाताक घट धरता. आदल्या जाल्यार शेवटाना कित्याक सर्वेस्पर तुमच्या हाताक घट धरतलो. त्या खातीर म्हणटा जो म्हणून शुभता 15-14 वळी हांवें तुमकां फरमायल्लें तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. आज म्हज्या मोगाचेनो आमी त्या सुमेची इश्ट जावंक जाय. ताच्या सांगता एक सव रावंक जाय. ताचे थंय नदर लावंक जाय. ताचे तें पूर्ण पात्येणी आमी दवरूंक जाय. पळया म्हज्या मोगाचेनो हर एक टेस्टिमनी आमी आयकत आसतना आज आमचो भावार्थ ते जेजूस थंय कितलो घट जावन आसूंक जाय. कित्याक देव आमच्या पक्षाक आसा. पळया परतून म्हणटा की Psalm chapter 27 verse 10 पळया. आवय बापय म्हाका सांडीत जाल्यार सर्वेस्पर म्हाका वेंगेन घेतलो. कोणच तुका संटच जाला रे. कोणेय तुका इन्कार केला जाल्यार कोणेय तुका नाकारला जाल्यार कोणेय तुका नाका म्हण लोटले वय जाल्यार प्रत्येक तरा म्हणटा की सर्वेस्पर आज म्हाका वेंगेन घेतलो. आज त्या खातीर आमी हर एक दीस मागूंक जाय. तो आमकां वेंगेन घेता. तो आमचो आसरो जावन आसा.
तो आमची बादशाह बी जावन आसा. जर एक पोटी तू तुज्या देवा तें आसलो वयसल्यार कोण तुज्या विरुद्ध आयला रे तो कांयच फरक पडना. म्हज्या आत्मिकान पळय आमचे जिबीत पळय म्हजी एक पडी आमी पळयल्ले वयस जाल्यार स्तेपनाक जेन्ना फातरयता आसतना स्तेपन पवित्र सर्गार दिश्ट पवित्रत्म्यान तो भरलो आनी जेन्ना सर्गार दिश्ट घालता आसतना ते बापाच्या उजव्याक जेजूक ताणें पळयलें. कित्याक सर्ग उक्तो जालो. पळय ताचो भावार्थ स्तेपन असो सुम्या खातीर तो जियेलो आखरी सुम्याच्याच हांगा सर्गार सुम्याकच ताणें पळयलें. म्हज्या मगच्चनो आज म्हजो आनी तुजो भावार्थ कश्टा मध्ये जेजूक पळोवन आसा गी. हांव म्हज्या अस्कत केन्ना जेजूक पळोवन आसा गी. खंत बेजारे मात्र हांव पळोवन आसा गी. रडणे उण्यापण अस्कत काय म्हज्या जिवितांत जैत व्हरता आसतना हांव त्या वेळार जेजूक पळोवन आसा गी. काल्वारीचेर म्हजी दिश्ट आसा गी. एक कडेन पळया जर म्हज्या मगच्चनो आमी कश्टाक पळयते रावले वयस जाल्यार ते कश्ट आमचेर आनी चड जैत व्हरते रावता. जर त्या संदर्भार त्या काल्वारीचे तुवें दिश्ट घाल्ले वयस जाल्यार खंडीत जावन तुका आनी म्हाका बाचावी. स्तेपनान पळय म्हज्या मगच्चनो जेन्ना फातरयता आसतना जेन्ना मारता आसतना लोडता आसतना वण व्हरता आसतना जावं फरक कितें ताच्या जिवितांत केला ताचे फुल्ल दिश्ट सर्गार आसले. कित्याक म्हळ्यार ताणें चिंतलें दुसरी वाटच ना म्हाका. कित्याक हांव त्या सुम्याक साक्षीदार जावन आसा. तोच आरामानी अंत ताका कळीत आसा सगळें. ताचो फुल्ल भावार्थ त्या सर्गाचेर आसलो त्या सुम्यांत आसलो. म्हज्या सर्ग उक्तो जालो बापाच्या कुशव्याक जेजूक ताणें पळयलें. प्रत्येक तरान म्हज्या मगच्चनो आज आमची नदर त्या काल्वारीच्या कुर्साचेर आसूंक जाय. आमची नदर पूर्ण जिवंत जेजूचेर आसूंक जाय. आमची पूर्ण दिश्ट त्या सडवंदराचेर आसूंक जाय. ताणें जैत वेला जैत म्हाका आनी तुका ते लाभाशेक केला. त्या खातीर म्हज्या मगच्चनो आयच्या कश्टाक दुखाक इराळेक बुडोवन रावचें न्हय. आमी परतून त्या कश्टाचेर नदर घालनाकात. परतून त्या अस्कतेचेर नदर घालनाकात. परतून त्या उणेपणाचेर नदर घालनाकात. परतून म्हज्या मगच्चनो आज आमच्या जैतवर त्या वायट सक्तीचेर नदर घालची न्हय. ताच्या बगर त्या जेजूचेर आमी नदर घालूंक जाय. त्या जेजूचेर आमी नदर घालूंक जाय. तेन्ना खंडीत जावन तुका आनी म्हाका जैत मेळटली. पळय म्हज्या मगच्चनो जेजू कुर्सार मारल्या वेळार एकलो त्या सुवातेर म्हज्या रोमी अधिपती रोमीगार म्हज्या मगच्चनो जेजूचे कडवळ उक्ते करता आसतना ताणें थंयच्यान देंवन येयलें उदक आनी झरी रक्ताची झरी ताणें पळयता आसतना जेजूक सत मानू लागलो. तो म्हज्या मगच्चनो आज हर एक घडी हे दनपारच्या 3 वरांच्या मागण्या त्या सुम्याक आमी सत मानूंक जाय. काकुळटार जेजू लागीं मागता आसतना काकुती खातीर मागता आसतना आमची पूर्ण दिश्ट ते युक्रिस्तांत कांसोवया. त्या युक्रिस्तांत दवरया. मात्र न्हय खंडीत जावन ह्या सगळ्या उण्या पडता तो जेजू आमकां सुटका सडवण आशिर्वादा लाभयतलोच. सगळे आमी दिमी घालया. आराधनाच्या पयले एक घडी आमचो हात आमच्या काळजात दवरया आनी म्हज्या फाटल्यान रिपीट करया. सुम्या जेजू हर अस्कत कांयत हर एक अस्कत कांयत म्हज्या उण्यापणांत म्हज्या दुबावाच्या वेळार म्हज्या इराऱ्याच्या वेळार म्हज्या बेजाराच्या वेळार तूं म्हजो सोमी जावन राव जेजू. तूं म्हजो धनी जावन राव जेजू. त्या कश्टाचेर परतून परतून नदर लावच्या बदलाक तुजेर नदर लावन जियोंक म्हाका आदार दी जेजू. म्हाका बळ दी जेजू. सुम्या जेजू तूंच म्हजो आसरो. तूंच म्हजो आदार. तूंच म्हजो सोमी. तूंच म्हजो सडवंदार. तूंच म्हजी जिविताची जज जावन आसाय. सुम्या जेजू ह्या उंड्याच्या रुपार आमच्या मदें येता आसतना संपूर्ण रितीन आमचे जिवीत परिवर्तन कर. सुम्या तुज्या मोगान आमचे काळीज लासले जावं दे. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सगळे आमी दिमी घालया आनी जेजूक आमी आराधना करया.
मॅथ्यू चॅप्टर 8:16 म्हणटागी देवाचे उतर सांज जाताच जायते देंवसर लागल्या जणांक लोकांक ताचे सरशीण हाडले. आपल्या एकच उतरान ताणें देंवसर देंवडयले आनी पिडेस्तांक सक्टांक गूण केली. पिडेस्तांक सक्टांक गूण केली. सक्कड पिडेस्तांक जेजून गूण केले. वर्स 17 म्हणटागी अशें पूर्ण जालें. इसाया प्रवादीन सांगले ते आमचो रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें वावयली. आमचो रोग ताणें आपणाचेर घेतलो. आज खंयची पिडा शिडा आमचेर आसा ती सगळी ताणें ववयला. आज आमची पिडा शिडा ववयतालो, आमचो रोग घेतालो जेजू आमचे मदें उंड्याच्या रुपान येवन आसा. तर जेजूक आमी स्वागत करया. तर जेजूक आमी आराधन करया. तर जेजूक आमी वाकणया. ताचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. तोच आमचो आसरो, तोच आमचो परवसो, तोच आमचो जीवदातार जावन आसा. तर जेजू स्वागत कर. जण एकले म्हणया आयले हांव बापा तुज्या चरणी म्हणून ताच्या सुम्याक आराधन कर म्हणया वेळार. तुझे चरणी करच्या स्तुती आराधना. आयले हांव बापा आयल्या बापा तुझे चरणी करच्या स्तुती आराधना. आयले हांव बापा आयल्या बापा तुझे चरणी करच्या स्तुती आराधन. देव तू आमचो बोधयाळ सर्पण करता नमस्कार. देव तू आमचो बोधयाळ सर्पण करता नमस्कार. आयले हांव बापा तुझे चरणी करच्या स्तुती आराधन. मॅथ्यू चॅप्टर 8:5-6 म्हणटागी आमकां शतापती जेजू लागीं आयलो आनी शतापती म्हणा लागलो की प्रत्येक तरान सायबा म्हज्या साकराक आर मारला आनी घरान पडून तो कठीण वळवळटा. जेजू ताका म्हणालो हांव येवन ताका बरो करता. वर्स 8 शतापतीन जाप दिवन म्हणलें सायबा तूं म्हज्या घरा भितर सरूंक हांव योग्य न्हय. तूं एकच उतार सांगशी जाल्यार पुरो म्हजो साकोर बरो जातालो. आज माग्या प्रत्येक तरान आमी शतापतीचो भावार्था प्रमाणे ताजो साकोर बरो जालो. आज उतार म्हणटा की आमकां मॅथ्यू चॅप्टर 8:17 म्हणटा की अशें पूर्ण जालें. इसाया प्रवादीन सांगले ते आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें वावयली. शतापतीच्या साकराची सगळी पिडा शिडा जेजून घेतली. एका उतरान जेजून ताच्या साकरा बऱ्यापण लाभयले. आज त्याच जेजू लागीं आमी येता आसतना म्हणया आयले हांव बापा तुज्या चरणी. त्या सुम्याक आराधन कर, त्या सुम्या स्तुती कर म्हणया वेळार. आयल्या बापा तुझे चरणी करच्या स्तुती आराधना. आयल्या बापा तुझे चरणी करच्या स्तुती आराधना. मॅथ्यू चॅप्टर 9:1 म्हणटा की जेजू एक दोन चढलो त्या पयले तळवेत उतरून आपल्या स्वंत शाराक आयलो. वर्स 2 तेदवा थोडे जण एका आरीच्या पिडेकाराक ताच्या खाटये समेत जेजू सरशी हाड नायले. तांचो भावार्थ पळोवन पिडेकाराक जेजून म्हळें धैर्य घे पुता तुजी पातकां बोगशिली. आनी आज एक आरीगाराक जेजू लागीं हाडल्या वेळार जेजू म्हणटा की धैर्य घे पुता तुजी पातकां बोगशिली. परतून जेजू म्हणटा की आरीगाराक उठ घे काणगे तुझे खाट आनी चल तुज्या घरा. आज मागीं आमी
आज जे देवाची उतर म्हणटा की सगळे आमचे रोग ताणें ताचेर घेतलो आरिगाराची सगळी अस्कत काय ताची पिडा जेजून ताचेर घेवन जेजूची गुणजोची सकत ह्या आरिगाराच्या कुडीच्या विश्वांनी देवैशी केले मात्र न्ही हो आरिगार उठलो आपल्या हांतूण घेवन चलते रावलो तसो जेजू ह्या उंड्याच्या रुपार आमच्या मध्ये हजर आसा तसल्या सोडबंदरा तसल्या जीवदातरा आज आराधन कर म्हणूया जेजू राया मोगाळ इश्टा करता स्तुती आराधन म्हणून त्या जीवदातराक आमी आराधन कर म्हणूया वळा करता स्तुती आराधन जेजू राया मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 32 म्हणटा की 33 म्हणटा की जेजू आनी ताची शीस भायर सरतना थोडे जण देवसार लागलेले एका मनशाक ताच्या सरशेन हाडून आयले वर्स 33 देवसराक ताणें धांवडयतास मन उलोवंक लागलो जेजू लागीं हाडून आयले आनी देवसराक ताणें धांवडयतास मन उलोवंक लागलो लोक सगळो विजमीज जावन म्हणलो इस्रायलांत असले केन्नाय पळोवंक मेळ्ळें ना इस्रायलांत असले केन्नायच पळोवंक मेळ्ळो ना आज मन उलोवंक लागलो त्या खातीर मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 17 म्हणटा की अशें पूर्ण जालें इसाया प्रवादीन सांगलेलें तें आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें वावयली त्या मोगाळ इश्टाक आमी आराधन कर म्हणुया जेजू राया मोगाळ इश्टा आमची पिडा आमची अस्कत काय आमचें उणेपण आमची कावजिणी आमची इराराय आमची बेजाराय आमचे खंयचे समस्या आसा हे सगळे समस्ये ते जेजूचे समर्पित कर म्हणुया वेळार जेजू राया मोगाळ इश्टा करता स्तुती जेजू राया मोगाळ इश्टा मोगाळ इश्टा करता स्तुती मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 म्हणटा येया म्हजे सरशीन समेस तुमी कश्ट तेलान वसन वयतले न्हू आनी हांव तुमकां विशय दितलो वर्स 29 म्हजे जू तुमच्या खांदार घेया म्हजे लागचे शिका कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो जेजू आमच्या मदीं ह्या वेळार हजर आसा जाता जाल्यार आमी थोडो वेळ दिमी घालया आनी मागया वेळार जेजू राया मोगाळ इश्टा करता स्तुती आराधन जिवन आसाय आमच्या काळजान म्हणून त्या सुमी आराधन कर म्हणुया वेळार मोगाळ इश्टा करता स्तुती आराधन जेजू राया मोगाळ इश्टा जेजू राया मोगाळ इश्टा मोगाळ इश्टा जिवन करता स्तुती आराधन जीवन आसाय आमच्या काळजान सर्पण करता नमस्कार जीवन आसाय आमच्या काळजान सर्पण करता नमस्कार हालेलुया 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 हालेलुया
जेजू आराधन कर म्हणूया हालेलुया त्या जीव तर आराधन करूया ताचे गुण जावचे सकत आमच्या मोतीचे आमच्या काळजाचे देवाचे तर माग्या हालेलुया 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 महिमा तुका जेजू वाकाणी तुका जेजू स्तुती तुका जेजू हालेलुया वंदन तुका जेजू हालेलुया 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 we worship you Lord hallelujah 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 we worship you Jesus hallelujah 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 we worship you Lord hallelujah hallelujah आराधना तुका देऊया महिमा तुका जेजू वाकाणी तुका जेजू hallelujah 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 देवकरिस्तान जेजू लगे आमचे दिष्ट कांसवया तो आमच्या मदयला आमचे उणे आपण ताणे घेतले आमचा रोग ताणे आपणाचेर घेतला आणि आमची पिडा शिडा ताणे ववयला आमची पिडा शिडा सगळी ताणे ववयला आज खंयच्या पिडेच्या दबावांत आमी सांपडून वचूं म्हणून जेजू ख्रिस्त संवसाराक आयलो आमची अस्कत काय ताणे ताचेर घेतली आज अस्कत काय सांपडनाका म्हज्या पुता हांव तुज्या खातीर आयला ते जेजूचे दिश्ट कांसोवया हांगा असली टेस्टमनी आमी आयकूया आनी जेजूक अर्घ दिवया हांव लिना बंटवळतावन देवान आमकां केल्ल्या सर उपकारांक अर्गां पटयता म्हज्या धुवेन कॅनडांत शिकोवंक 3 म्हयन्यां पयलें एप्लाय केल्लें तें विजाक राखून आशिल्लें आनी आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घाल्लें तांणी आमकां देवाचीं उतरां दिलीं आनी आमी तीं सदांय उतरां म्हणटल्या समान 3 म्हयन्यांनी दुवेची विजा मेळ्ळी आनी तें बऱ्या तरान वचून कॅनडाक पावलें तशेंच देवान आमचे थंय मस्त उपकार केल्यात ह्या सर अजपाक हांव धन्य देवा काळजुतान अर्गां पटयतां देवाचें उतर परगडच्या डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या सर संद्यांक देव ताच्या बेसवांनी बरोवन दी म्हूण तांचे खातीर मागतां आमचे खातीर मागिल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं थँक्यू जिजस हालेलुया जाण एकले आमी क्रिस्तांतले जेजू लागीं आज आमची दिश्ट कांसोवया म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या दनपराच्या वेळार आज आमी मागोवंक आस्वाद जमल्या ते क्रिस्ताच्या भोंवतणी आमी हांगा हजर आसा आज खंय तुमी जावं फ्रो मोबायलार जावं फ्रो टीव्हीर खंय तुमी आज हे आराधन घाला त्या सुमेची वर्ती काकूत आमी अनुभव करून आसा जेजू आमकां मेळोवंक आयला त्या खातीर म्हणटा की आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें वावयला आज त्या जेजूक आराधन करया आनी ताच्या सांगता आमी एक जावया आनी म्हणया सद्मंता देवाक सर्वपिता बापा सगळ्यांनी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताचे एकल्याच पुत्रा आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्याने सांभाळलो अवकार लेता जन्मलो पावस पिलाताने कसले तगा गुस्सा सोडलो तो मेरा तगन पिलो तो मेरा मध्ये देवलो तिसरे दिसा मेलांतलो जीवन जालो सर्गात सोडलो सर्वपिता देवाच्या उजव्यार बसला तेन्ना जीवन मेलांची मुसबीत घेतलो सत्मंता पवित्र आत्म्या कथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकता पातकांचे भोगसाणे कुडीचे जीवनपण सस्ताची जिवीत आमेन 2 Timothy chapter 2:13 म्हणटा की आमी बेविस्वासी जाल्यारय तो विस्वासी रावतालो कित्याक आपणाकच ताच्यान इन्कार करूंक जायना आमच्या पप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार साम चॅप्टर 143 वर्स 1 म्हणटा की सर्वेस्परा म्हजे मागणें आयक तुजे विस्वासीपणान म्हज्या विनवण्याक कान दी नमान ब्रेकर बरलेले समितीचे सांगता स्त्रैम ते स्त्रैम and same for the Jesu. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार chapter 33 verse 4 कित्याक सर्वेस्पराची उतार निश्कपटी सगळी ताची कृत्यां विस्वासीपणाची
नमान बरे कृपेन भरलेले सुमितीचे सांगता श्रेम स्त्रीव आणि स्नेम फतेशी जेसू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Psalm आमेन. chapter 91 verse 4 आपल्या पाकांनी तो तुका धामतलो ताच्या पाकाट्यापण तुका आसरो मेळटलो डालांनी कावाच ताची विस्वासी पोण नमान बरे कृपेन भरलेले सुमितीचे सांगता श्रेम स्त्रीव स्नेम फतेशी जेसू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सेकंड थेसलोनी चॅप्टर 3 वर्स 3 पूण तुमी सदांच विस्वासी तो तुमकां बळ दितलो आनी खोट्याच्या हाताक सांपडनाशे तुमकां राखतलो. खंय आमी खोट्याच्या हाताक सांपडला जाल्यार आज येवक्रिस्तांतले जेजू लागीं मागया. खंयची खोटी संवय जावं फ्रो खंयची वायट सकस जावं फ्रो कठीण राग प्रत्येक थोडी संवय आसात आमकां कोणा ना कोणा वायट करते रावंक जाय. थोडी संवय आमचे भितर इगोवन आसा हे सगळी आयची आसा पयस विचित्र मागया महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदीं तसो आतां आनी सदां सर्वदा सगळ्यात आमेन. म्हणून म्हणया आमी सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सर्वंतराची जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पतकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पतकाच्या परिपूर्ण आयसाया चॅप्टर 40 वर्स 31 म्हणटा की पूण सर्वेस्पराची विस्वास दवरतल्या नव्यान बळ मेळटले. आज मागया म्हज्या मोगाच्या न्हू संवसारभर आसल्या वायट संवयेन सांपडल्या वायट संवयेंतल्यान भायर येवंक तांकां मन आसा त्या खातीर आज एक वायट संवयेंत असो मनीस आज असल्या बंदकणीत सांपडल्या व्यक्ती खातीर मागया कित्याक ताचे भितर आशा आसा ताका भायर येवचें म्हणून आज मागया. सोरो जावं फ्रो सिगरेट जावं फ्रो ड्रग्स जावं फ्रो आज अनिश्कारपणाची थोडी संवय जावं फ्रो आज असल्या बंद पासून कितली पण कश्ट आसात सुसायड करचे चिंतून आसात अनेक संवय राग द्वेष मसूर गर्व हंकार वायट उलोवणें वायट पितुरां पळोवची वायट पितुरां शेअर करची आज मागया कित्याक देवान आमकां भाग्यवंतपणाक आपोवणें दिला जण एकल्याक. आज आमी भाग्यवंत जायचे त्या सुम्या समोर आनी तेन्ना जे कितेंय तूं मागताय तें तुका फावो जातलें. पयले ही संवय आज सोडया आमी बॉम्बे पुजा करची आयडल वर्शीप बल्मे विचारचे मंत्रवादी कडेन वेचचे आनी खंयचे एस्ट्रोलॉजी खंयची आज वास्तू खंयचे पळोवचे फालांचो दीस कशे समज सोदचे आज नकेत्रा वयर पातयेवचे असल्या सगळ्या बंदकणींतल्यान सुटका जावन घेवची. तर मागया कित्याक आमकां आसा एक देव आनी त्या देवाक मात्र आज आमी आराधन करया. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार तसल्या सुम्याच्या तर आमची जिबी समर्पण दिवया. आज जसे तो भाग्यवंत तसे आमी भाग्यवंत जावन जे कितेंय मागशात ते तुमकां मेळटले. असली संवय आमच्या घरांत काय हांडोवरला जावं फ्रो इवन तावीत इवन लिंबे जावं फ्रो आनी विंगड विंगड संवयो आमच्या जिबितान आसात जाल्यार आज हे भायर काडया आनी मागया एक अपुरबायच्या कुमसाराद्वारे आमच्या पथका पश्चाताप करया. नवे जिबीत आज अनुभव करून त्या सुम्या मुखार असले सगळ्या संकटांत सुटका जोडूंची तर मागया आनी म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव फाव आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव फाव आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव फाव आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव फाव आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव फाव आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव फाव आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव फाव आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव फाव आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव फाव आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव फाव आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पथकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या परिपूर्णापासून आज मागया प्रत्येक तरान देवाचे उतर आज आमकां म्हणटा की Psalm 119 verse 50 तुझे उतर म्हाका जिबीत दिता म्हूण म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण मेळटा. आमचे कश्ट जेजूच्या मुखार उबारया. आज जावं फ्रो लाखांनी करोडांनी पयशांनी फसल्यात तुमी. आज पयशे दुसऱ्यांक दिले ते पयशे पाटी मेळना. आज रिणार आसात तुमी. आज जावं फ्रो सैरीक येवनात तुमच्या भुरग्यांक.
आज जांफ्रो आज भुरग्यांक आज तुमच्या भुरग्यांक जांफ्रो तुमकां भुरग्यांची देणे ना आज माग्या विशेष कोणाची कोर्टान केस आसा झगडे झूज इराराय बेजाराय अस्कत काय जेजूच्या हातान समर्पित करया सुमेची अगणित काकूत आज देवन येवचे तर माग्या सगळ्या बंदकणीतावन जेजू सुटका आनी सडवण लाभय असल्या वायटातावन कश्टातावन आमकां निवार म्हणून माग्या जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी फाट आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी फाट आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी फाट आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी फाट आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी फाट आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी फाट आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी फाट आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी फाट आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी फाट आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी आमची फाट आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा पासून Deuteronomy chapter 31 verse 8 म्हणटा की सर्वेस पर तुझ्या मुखल्यान वेतालो तो तुझ्या सवे आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांडून घालचो ना आज माग्या विशेष रितीन आमकां सांडिना तसल्या देवाक आज आराधन करता आसतना माग्या आमी विशेष रितीन त्या जेजूचेर पातयेणी दवरून माग्या आमच्या मुखल्यान तो वेतालो आनी आमच्या सवेतरो तिसऱ्या मिस्टरान आमच्या कुटुंबा खातीर माग्या आमच्या कुटुंबांतले झगडे झूज इरारे बेजारे अस्कत असमाधान उण्यापण अडकळ्यो संपूर्ण सोम्याची थंय समर्पीत करी आमची कुटुंबां भाग्यवन जावं दी आमच्या कुटुंबांतल्या जण एकल्यांक जेजू आशिर्वादीत करूं दी आमची भुरगीं पवित्रपणाच्या दैवीक सत्यान जिवन दित सगळ्या वायट तातावन आमच्या भुरग्यांक सुटका आनी सडवण फावो जावं दी सोम्याच्या मोगांत आमची भुरगीं एक जावं दी सर्गीच्या क्रिस्केन आमची कुटुंबां भरोवन दी म्हणून जण एकले माग्या वेळार जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा आयसाया चॅप्टर 4 वर्स 12 म्हणटा 41 वर्स 12 म्हणटा की तुजे विरुद्ध रावतल्यांक तूं सोशी जाल्यार ते तुका मेळचे नात तुजे कडेन झुजतात ते नांच जातले तुज्या कडेन झुजतात ते नांच जातले तुजे विरुद्ध रावतल्यांक तूं सोशी जाल्यार तुका आज ते मेळचे नात जांफ्रो आज दुस्मान काय इराराय झगडे करता जांफ्रो कोणी जांफ्रो तुजी कोर्टान केस घाला जांफ्रो तुज्या जाग्याचे विरुद्ध जांफ्रो तुज्या गांवाचे विरुद्ध बायलेचे विरुद्ध तुमी एकामेका झगडनासा जांफ्रो आज अस्कत काय उण्यापणां तुमी सांपडल्या जांफ्रो जांफ्रो खंयचे ना खंयचे समस्या आज आमच्या जिवितान काम करता जांफ्रो आज जांफ्रो आमी जैलांत आसा जांफ्रो आज जांफ्रो कष्ट आमच्या जिवितान जैत व्हरते आसा हाता गेल्ली कामां पोंता पावनात थंय ते आमी कश्टान आसात सांपड नासात माग्या विशेष रितीन आमच्या भाग्यान पापसेवा खातीर कार्डिनला खातीर माग्या विशेष रितीन आमी आमच्या आर्च बिस्पां खातीर ह्या सगळ्यां खातीर धर्म भयण्यां खातीर डिकन्सां खातीर आनी सगळ्या सेमिनेरीच्या ब्रदर्सां खातीर आनी सगळ्या इगर्ज मदीं वाव करतल्या लायकाक जेजूच्या समर्पण दिवया आमी माग्या आमच्या इगर्जेन सगळी एक्टिविटी आमी जेजूच्या हातान समर्पीत करया माग्या हर एक कार्य आमच्या इगर्जेन चलचें बऱ्या रितीन जावं दी जेजू राखून व्हरून दी सांबाळून व्हरून दी
माग्या डिवायन मसी कोंगणी मागण्या जमत ह्या सोमारा विशेष कॅन्सर पिडे सत्र मागण्या करू आम्ही ठरयत असताना जायती भावणे उपास करून सगळ्या संवसारा खातीर मागोवंक आज देव कृपा दिवं दी देणे दिवं दी आज माग्या आम्ही प्रत्येक तरा जण एकले गरजे वता ते सुमेच्या हातान समर्पित करून माग्या वेळार जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरीपात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या आमच्या पाशामरीपात आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरीपात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरीपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरीपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरीपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरीपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरीपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरीपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरीपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मगाच्या पुताची आमच्या सुमी आणि सुंदर जेजू ख्रिस्ताची कोडानी रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या पाचवो मिस्य जाता जर आम्ही दिमी घालया परतून माते प्रमाणे शुभ वार्तांत 8व्यांत 17 वेळी म्हणटागी आज देवाची तर म्हणटागी आमचे सगळे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आणि आमची पिडा शिडा ताणें वावयली आमची पिडा शिडा ताणें वावयला आज आमची पिडा शिडा तो उखलना आसा आणि आमकां ताचे गुण जावचे सकत आमच्या कुडीचे विश्वानी तो वळयते आसा जावं फुरो तुमी आयसीयूंत आसा वेंटिलेटर आसा मरणाची तोणेर आसा लास्ट स्टेजीर आसात आज हॉस्पिटलांत तुमी ह्या वेळा आराधनाचे नदर लावन आसा ते जेजूचेर आज आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतला आमची पिडा शिड ताणें वावयला आज माग्या जावं फुरो कॅन्सर गी लिव्हराचे समस्या आसा गी प्रोस्टेट एनलार्ज जाला गी तुजी शुगर देवाना गी तुझे कोलेस्ट्रॉल देवाना गी BP नॉर्मल घ्याना गी आज मुतीन समाधान रातची न्हीद पडना गी आंगांत हुलोप गी युरीन इन्फेक्शन जाला गी आज PCOD प्रॉब्लम आसा गी डिस्काची समस्या आसा गी आज त्यो केस जडोवन आसात गी मुतीक समाधानांतली पिडा तुज्या जिवितांत जैत व्हरते आसा गी आज माग्या थोडी लैंगीक पिडा आमच्या जिवितांत आसात असली सगळी पिडा जेजू ख्रिस्ताच्या नांवान कालवारच्या कुर्साच्या मनात वचूं दी जेजूची गुण जावची सकत आमच्या कुडीच्या विशयान वाळून दी बरी भलायकी नवे जिवीत हर एक दिसा जेजूच्या नदर लावन रावची जिवीत तो जेजू आम्हा सर्वांक आमकां फावो करून दोनी हात आमचे वयर उबारया आमची पिडा मात्र न्ही सगळ्या संवसारांत आसल्या भावणेची पिडा जेजूच्या हातान समर्पण दिया माग्या आमी घेवची टॅबलेट्स जेजू मुखार उबारया आमचो रिपोर्ट जेजू मुखार उबारया प्रत्येक थरान आमी थारयला जावं फुरो अल्या दिसा ऑपरेशन करीचे जावं फुरो आमकां थारयला जावं फुरो डॉक्टर परतो नेक्स्ट चॅकअपाक ये म्हणून सगळी आमची पिडा जेजूच्या हातान समर्पण दिव्या आमच्या घरा कोण हांतुळणार आसात तांचे घाय जाला तांकां ह्या वेळा जेजू तुज्या गायद्वारी तांचे गाय पेकय जेजू तांचे गाय पेकोवन दी जेजू ती आज कश्टोन आसा जेजू आपोड जेजू वखदां काम करिना जेजू आता गायन त्या उदक येते आसा जेजू तो गाय जिवो जाला जेजू जावं फुरो ते सामडे कुसोन आसा जेजू आपोड जेजू तुजी गुण जावची सकत त्या गायचेर वाळून दी जेजू तो गाय पेकय जेजू ते गाय पेकय जेजू डॉक्टराच्यान असाध्य तुज्यान साध्य जेजू आज काकूत कर म्हणून तुज्या लागीं आमी परतून मागता म्हणून ह्या जण एकले सांगाता म्हणून जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरीपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरीपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरीपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरीपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरीपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरीपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरीपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरीपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरीपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरीपात
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. आमच्यामध्ये असतलो डिकन सिल्वेस्टर लोबो आज मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 21 to 28 अपूर्बायन हे शिकून दिवन आराधन ते मंदर व्हरतले. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो भयणीनो तरणाट्या तरणाटीनो आनी भुरग्यानो 3 वरांच्या ह्या पवित्र वेळार आमी जेजूची स्तुती करन, ताची काकुळट मागोवन, ताच्या उतराचेर नियाळ करन, ताचें आराधन कर, नमस्कार करन वो वेळ पवित्रपणी भाग्यवंतपणी आमी करसून आसा. ह्या दिसांनी आमी जेजून केल्ल्या विविंगड अजापांचेर आमी नियाळ करन आसा. आयच्या संजेर मोगाच्यानो आमी नियाळ करूंक आशेता त्या कानानगार स्त्रियेन आपल्या भावार्था खाल आनी आपल्या निरंतर मागण्या काल आपल्या दुवेक कशें बरेपण आपणायलें, देवसराच्या सक्तेतावन कशें तिणें सुटका आपणायली, ह्या विशयांत आमी नियाळ करया. आजच्या दीस आमी व्हरोन पळयल्या प्रकार जेजून करच्या हर एका अजापाक मोगाच्यानो एक एक संदर्भ आसा. जेजून करच्या हर एका अजापांत ते अजाप कोण आपणावंक आशेता तांची उतरां आसात आनी जेजून उलयल्लीं धैर्य दिवची, भावार्थ वाडोवची, बुजावणेची उतरां आसात. कानानगार स्त्री आमकां एक देख जावन आसा कशें आमी निरंतर निरंतर खालत्यापणान जेजू लागीं मागा जाय गे म्हणून सांगून. कानानगार स्त्रियेचे वो अजाप आमी वाचता मातेवाच्या वांजलांत 15व्या अध्यायांत 21व्या वळीतावन. कानानगार स्त्रियेचे पयले मागणें मोगाच्यानो मस्त बळादीक मागणें आसा. ती म्हणटा, धन्या दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर, म्हजी धूव देवसार लागून भोव चड वळवळटा. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर मोगाच्यानो एक ल्हानशें मागणें पूण भोवच बळादीक मागणें. आनी ह्याच मागण्या मारिफात बार्टिमेउस त्या कुर्ड्यांनी आपणाच्या दोळ्यांनी जेजू तावन दिश्ट आपणायल्ली. तशेंच त्या 10 जाणां कोडकारांनी जेजूक बोब मारलें ह्याच उतरांनी जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकुळट कर. तर आमी हें ल्हानशें पूण बळादीक मागणें आमच्या जिवितांत आपणावया. ह्या ल्हानशा बळादीक मागण्या मारिफात जर तर आमी आमच्यो गरजो, आमच्यो पिडा, आमचे समस्ये जेजूक भेटोवन दिले जाल्यार जेजू खंडीत जावन आमचें मागणें आयकतलोच. पूण त्या कानानगार स्त्रियेच्या जिवनांत जेजून इल्लोसो वेळ केलो तिचे मागणें आयकोंक. देखून हांवें सांगलां तुमकां हर एका अजापाक एक एक संदर्भ आसा. हर एका अजापाक मोगाच्यानो जेजू आपल्या वेळा परिफात, आपल्या योजना मारिफात मागणें आयकोन आमच्या जिवितांत अजापां करता. तर जेजून ह्या स्त्रियेचें पयलें मागणें आयकलें ना. देवाचें उतार आमकां सांगता, पूण जेजून तिका जाप दिवन एक उतार सयत म्हळें ना. पूण त्या कानानगार स्त्रियेन जेजूची पाट सोडली ना. ती निरंतर व्हडल्या ताळ्यान बोब मारन सांगून आसली, धन्या दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर, म्हजी धूव देवसार लागून भोव चड वळवळटा. देवाचें उतार आमकां सांगता, स्त्री ती मुखार आयली आनी बोब मारन ताचे लागीं म्हणाली, बोब मारन म्हणाली. आमी कोण कॅरिझमॅटीक मागण्या विधींत आसांव, आमी सगळां बोब मारन हालेलुया म्हणून जेजूची आमी स्तुती करता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू म्हणून आमी बोब मारन बापाची, पुताची, पवित्र आत्म्याची आमी स्तुती करता.
देखून आमी बोब मारूंक फाटीं सरचे नाका. बोब मारचे म्हळ्यार आमच्या काळजाच्या गुंडायेंत थावन आमचे मागणें आमी उसारचें. पूण मोगाच्यानो तिची बोब जेजूच्या शिसांक सोसूंक जाली ना. आनी ते म्हणटात तिका तितके दाण सोड, आमच्या फाटल्यान ती बोब मारीत येता. तिका दाण सोडू, आमच्या फाटल्यान ती बोब मारीत येता. म्हळ्यार जेजू तिका आयकलो. जेजूक चिडचिडे जावनात. जेजून आपली सोंसणीकाय सांबाळली, पूण शीस तांची सोंसणीकाय सांबाळूंक शकले नात. तिच्या बोबेक लागून ती तिका म्हणटात, जेजूक सांगतात तिका तिगे जाण सोड, ती आमच्या फाटल्यान बोब मारीत येता. आनी त्या वेळार जेजू आपल्या शिसांक एक जाप दिता आनी ती जाप आमी समजून काडूंची गरज आसा. जेजून आपल्या शिसांक जाप दिली, इस्रायल घराण्यांतल्या सुकोवन गेल्ल्या बकऱ्यांक म्हूण मात्र म्हाका धाडला. तशें म्हळ्यार मोगाच्यानो जेजूच्या जिवनाचो उद्देश जावन आशिल्लो, जो बापान ताका दिल्लो, की इस्रायल लोकांक ताच्या अमोलीक रक्ता मारिफात सुडका फावो करून बापाची भुरगीं करच्या उद्देशान तो ह्या संवसारी आयिल्लो. आनी बापाचें योजन ताचे खातीर तेंच आशिल्लें. देखून तो आपल्या शिसांक म्हणटा, इस्रायल घराण्यांतल्या सुकोवन गेल्ल्या बकऱ्यांक म्हूण मात्र म्हाका धाडला. तशें जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें तें पळोवन ती कानान घालन स्त्री निराश जाली ना. मोगाच्यानो तिणें भरवसो सोडलो ना. ती आनीकी बोब घालन जेजूच्या पांया तळा येवन सरपडली आनी म्हणाली, सायबा म्हाका पाव, सायबा म्हाका पाव. पूण जेजून तिची सोंसणीकाय आजून पारकिली, तिचो भावार्थ आजून पारकिलो, म्हणून की घरच्या भुरग्यांचो उंडो काण सुण्यांक दिवचो समान न्हय. ही जेजूची उतरां आमकां इल्ली कठीण लागूंक पुरो, पूण जेजूची उतरां आमी त्या संदर्भाक समजून घेवन घेतली जाल्यार आमकां तांतूं समजतली जेजूक कित्याक ही उतरां वापरलीं. मोगाच्यानो जुदेवांच्या काळार कोण निजा देवाक पातये नातले ते तांकां जंतील म्हूण आपयताले. आनी जुदेव पातये येताले की जंतील पुरा पातकी म्हणून, कित्याक ते निजा देवाची आराधना करनात. आनी देखून जुदेव जंतिलांक विविंगड नांवांनी आपयतले. आनी देखून जेजून ही उतरां त्या स्त्रियेक म्हळी, घरच्या भुरग्यांचो उंडो काण. घरचीं भुरगीं जावन आसात, विंसून काडली इस्रायल परजा. आनी जेजू म्हणटा सुण्यांक दिवचो समान न्हय. त्या काळार वापरचें एक उतार जेजून वापरलें जंतिलां खातीर. पूण त्या स्त्रियेन निराश ती जाली ना. सोंसणीकाय तिणें सांबाळली. जेजू मुखार ती खालती जाली. आनी जेजू मुखार खालती जावन जेजूक ती सांगता, ते नीज धनिया तरी पूण सुणी आपल्या धनियाच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके खातात न्हय. कितली खालतेपण त्या स्त्रियेच्या मोगाच्यानो. जेजून तिका एक नांव दिवन आपयलें जाल्यार ती जेजू मुखार खालती जाली. आनी त्या खालत्यापणान आनी त्या निरंतर मागण्यान ती म्हणाली, ते नीज धनिया तरी पूण सुणी आपल्या धनियाच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके खातात न्हय. मेजार तावन पडच्या उंड्याच्या कुडक्याक ती आशेली. जेजू तावन ती आशेली आपल्या धुवेक देंवसराच्या पदवेतावन सुडका. आनी त्या देखून ती जेजू मुखार ती खालती जाली. तेणे निरंतर तीन पावटी विविंगड मागण्या मारिफात जेजूची काकुळत मागली. आनी ही तिची उतरां, ते नीज धनिया तरी पूण सुणी आपल्या धनियाच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके खातात न्हय. हें आयकून जेजू तिका जाप दिवन म्हणालो, बाये वर्तो तुजो भावार्थ, तुजे अपेक्षे प्रमाणे तुका जावं. बाये वर्तो तुजो भावार्थ. त्या कानान घालन स्त्रियेचो भावार्थ जेजूक मेसवालो. जेजूक तिचो भावार्थ मेसवालो जाल्ल्यान ती जेजू तिका सांगता, बाये वर्तो तुजो भावार्थ. मोगाच्यानो आयचे संजेर आमचो भावार्थ कितलो घट आसा, कितलो
निरंतर मागण्यान भरिल्लो आसा ते आमी व्हरून पळोवया मोगाच्यानो. आमच्या भावार्थाक लागून जेजू आमकां सांगूंक सकात की बाये भावा तरणाट्या तरणाटी भुरग्यानो व्हरतो तुमचो भावार्थ म्हणून जेजू आमचो भावार्थ पळोवन सांगूंक सकात गी. देखून आमी भावार्थांत वाडया, आमच्या भावार्थांत आमी वाडवळ जोडया मोगाच्यानो. भावार्थांत वाडवळ केदाळ आमकां मेळटा, केदाळ आमी देवाचें उतार आमच्या जिवितांत आपणायता. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत देवाचें उतार आमकां स्पश्ट सांगता. भावार्थ उत्पन्न जाता संदेश आयकला मारिफात आनी संदेश जावन आसा देवाचें उतार. देखून कितल्या चड मापान आमी देवाच्या उतराचो मोग करता. हर एका दिसा देवाचें उतार वाचूंक वेळ निर्णय करून त्या वेळा प्रकार आमी देवाचें उतार वाचून देवाच्या उतराचो मोग करता. त्या वेळार देवाचें उतार मोगाच्यानो जे जिवे आनी क्रियात्मक पाजिल्ल्या 2 धारींच्या तालवारी प्रास चड कातरूंक शकतात आसलें तें देवाचें उतार आमच्या जिवितांत महान रुपान कामां करता. मुख्य जावन आमचो भावार्थांत वाडवळ जोडूंक आमकां कुमोग करता. कशें त्या स्त्रियेन निरंतरी मागण्या मारिफात तिचो भावार्थ दाखयलो, जेजू मुखार ती खालती जाली. तशेंच आमी केदाळा आमच्या निरंतर मागण्या मारिफात आमचो भावार्थ आमी उत्साहान सांगता. भावार्था काल आमच्यो गरजो, आमच्यो पिडा, आमच्यो समस्ये आमी जेजूक भेटोवन दिता. त्या दाळा जेजू आमकां परिहार करतलोच, आमच्या जिवितांत बरेपण तो हाडटलोच. मोगाच्यानो निरंतर मागणें म्हळ्यार कशें? निरंतर मागणें म्हळ्यार आमी देवाच्या स्पिरितान भरिल्लीं मनशां जावन आसा. बावतिजमा मारिफात देवाच्या स्पिरितान आमच्या कुडींत आमच्या जिवितांत निवास केला. तशें म्हळ्यार देवाचो स्पिरीत आमच्या मारिफात मागणें करूंक आमकां आपोवणें दिता. आनी केदाळा देवाच्या स्पिरितान भरिल्लीं जावन आमी आमच्या जिविताच्या हर एका घडये हेंच ल्हानशें मागणें जें त्या खानान गान स्त्रियेन त्या बार्टिमेयसान त्या दाजाना खोडकारांनी उसारल्लें. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर. जेजू दाविदाच्या पुता म्हज्या पतीची काकुळट कर. जेजू दाविदाच्या पुता म्हज्या पत्नीची काकुळट कर. जेजू दाविदाच्या पुता म्हज्या भुरग्यांची काकुळट कर. अशें आमी ह्या ल्हानशा मागण्या मारिफात आमच्यो गरजो, आमचे समस्ये, आमचे पिडा आमी जेजूक भेटोवन दिली जाल्यार जेजू आमच्या जिवितांत आमकां मुक्ती खंडी जावन दितलोच. मोगाच्यानो म्हाका उडास येता एका कुटुंबाचो. थंयसर त्या आवय बापायक एकलो पूत आशिल्लो जो कॉलेजीक वचूंक सुरू केल्या उपरांत ताणें वायट संवयो आपणायल्यो. ड्रग्सां फाटल्यान, सोऱ्या फाटल्यान, बिडी सिगरेटी फाटल्यान तो गेलो आनी आपलें जिवीत ताणें खोट्या आनी पातकी वाटांनी जिवंक सुरू केलें. आनी त्या वेळार त्या भुरग्याची आवय बापूय दिंबेर पडोवन दुखां गळोवन निरंतर मागून आशिल्लीं, जेजू दाविदाच्या पुता आमच्या पुताची काकुळट कर. जेजू दाविदाच्या पुता आमच्या पुताची काकुळट कर. जेजू दाविदाच्या पुता आमच्या पुताची काकुळट कर. आनी देवाचें उतार तांणी दोगांय जाणांनी तांच्या जिवितांत आपणायलें. चड आनी चड वेळ देवाचें उतार वाचून तीं खर्चितालीं. देवाच्या उतरा मारिफात तांणी तांचो भावार्थ आनीक वाडयलो, सडयलो. आनी अकरेक 10 वर्सांच्या मागण्या मारिफात जेजून त्या आवय बापायचें खालतेपणाचें मागणें, निरंतर मागणें आयकून त्या भुरग्याक त्या ड्रग्सांत तावन, सोऱ्या तावन, बिडी सिगरेटी तावन सुडका फावे केली आनी आज तो भुरगो बऱ्या वाटेक पावला. देवाक आमी अर्गां दिवया मोगाच्यानो. त्याच बावडतान आनी बरवशान आमी मागया जेजू लागीं चोर आमच्यो गरजो, चोर आमच्यो पिडा, चोर आमचे समस्ये निरंतर मागण्या मारिफात समर्पण दिवन आमी मागया. सर्गीच्या बापा, आमी तुका अर्गां दिता. वो सांजेचो 3 ते 4 पवित्र वेळ तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर जेजूची स्तुती कर, ताची काकुळट मागोवन, ताचे आराधन नमस्कार करन
ताच्या उतराचेर नियाळ करचें भाग तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता जेजू. आमी तुका अर्गां दिता तुज्या शब्दा मारिफात तुवें आमकां संदेश दिलाय की आमी मागणें निरंतर कर नासूंक फावो. आमी आमचो भावार्थ देवाच्या उतराचेर मोगार पडोवन आमचो भावार्थ आमी वाडोवंक फावो म्हणलो संदेश तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आनी आमी सर्वां एका काळजाची जावन ओप्पोन घेवन आमी मागता अब्बा बापा जेजूच्या बळवंत नांवान मरिये मायाच्या विनतेन सांत पाद्रे पियो सांट्रीज ऑफ कलकत्ता, सांत फ्रांसीस सावेर, सांत फ्रांसीस असिसी हांच्या विनतेन आमी मागता अब्बा बापा काकूळ तूं कर. देवसराच्या सक्तेक सांपडोवन सैतानाच्या वायट वाटांनी वचून कश्टा रस्त्या सोर आमच्या भावा भयणी तरणाटी भुरग्यां खातीर आमी मागता अब्बा बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आयच्या संजेर देवसराची हर एक सकत तूं हर एका भावा भयणी तरणाटी भुरग्यां तावन तूं धांवडाय अब्बा बापा जेजूच्या नांवान हर एका सैतानाचे वायट सक्ते तावन हर एका भावा भयणी भुरग्याक तरणाटीक तूं सुटका फावो कर. आनी जेजूचे नांवाची महिमा जेजूच्या नांवाची सुटका हर एकल्याच्या जिवितांत रास करून दी अब्बा बापा. हे मागणी आमी करता जेजूच्याच नांवान. आमेन आमेन आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगचनो हांवें अनाउन्स केल्या प्रमाणे 4, 5, 6 कुंदापूर होली रोजरी चर्च सांचे 3:30 थावन प्रत्येक तरान 7 वरां पर्यंत अर्गा वाकाणी मिसाचें बलिदान शर्मा विशेष आराधन पिडे वता खातीर कश्टतल्या खातीर आसतलें. येया जणिकली सोम्याचो मोगाचो अनुभव करया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो दयाकान आयकाया. ह्या सांजेचे बँगलोरचे कन्वेन्शनाचे लिंक तुमकां हांगा डिस्क्रिप्शनार मेळटले. दयाकन हे मागणें जाल्या उपरांत राती जाल्यार वॉच करा तुमी आनी सुमेची वर्ती सकत तुमी अनुभव करा. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मोगार नार्तान उलयतां. पयल्यान पयलें हांव म्हज्या धन्य देवाक अर्गां दितां. हांव म्हजी साक्स लेट जाल्ल्या देखून हांव पाश्चाताप पावतां. हांव म्हज्या मम्मीची साक्स दिवंक आशेतां. म्हज्या मम्मीच्या गवट्या गाड्या पोला बरी आसले. कितले वखद केल्यार गूण जावं नासले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटेशन धाडलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी ते तेर्सा टायमार सदां रिपीट करनासलें हांव. आतां गवट्याचे पोलाची दूख गूण जाला. हे देवूळ हाजाप केल्ल्या धन्य देवाक अर्गां दिता. आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें कर म्हूण मागता. थँक यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. Praise the Lord. My name is Karen De Silva from Borivali. My mother had put a prayer request to Brother Prakash for my visa and tickets to Dubai. Brother had given us a word of God from Psalm chapter 91 verse 15
and Philippians chapter 4 verse 6. We have repeated the word of God, and God has blessed us with a visa and a ticket. We thank our Lord Jesus for blessing us and Brother Prakash and his team. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. म्हागेलें नांव प्रज्वल डिसोजा सिरसी थावन. लास्ट मंथ म्हागेले इंजिनियरींग फायनल सेमाचे एग्जाम्स आसलेले. तितूंत भितर एक एग्जामाक पेपर मस्त टफ इलेले. म्हाका वाजलेले सर उगडास केले आनी हांव चिंतलें हांव फेल जाता म्हणून आनी देवा कडेन दांस मागून आसता. आनी म्हागेल्या मम्मीन डिवायन मर्सी ग्रुपाक एक पिटिशन घायलें अशें. आनी डिवायन मर्सी ग्रुपान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडून दिलें आनी हांव आनी मम्मी म्हागेली ते सदांच वर्डिंग्स म्हणून आसलेली. काल म्हागेले रिजल्ट इले आनी हांव बरे मार्क्स घेवन पास जाला ते सब्जेक्टांत. आनी हांव जेजू कर्गा दिवंक आशेता इतले व्हड आश्चर्य केल्या म्हागेल्या जिवितांत. आनी डिवायन मर्सी ग्रुपा बी थँक्यू म्हणूंक आशेता म्हागेले खातीर मागले खातीर. म्हजें नांव जोस्फीन. म्हजें टेस्टिमनी दिवंक हांव आशेतां. म्हाका शेळ आनी खोंकली जाल्ली. 2 डॉक्टरा लागीं गेल्यार बी म्हजी शेळ आनी खोंकली गूण जावन जातली. हांव ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आतां म्हजी शेळ आनी खोंकली कंप्लीट गूण जालां. थँक्यू जिजस. आनी ब्रदर प्रकाश आनी तेच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा.